आपूण भाजपान प्रवेश करता ही फकत वावडी आशिल्ल्याचें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान सांगलें. विधानसभा अधिवेशन लागीं पाविल्ल्यान भाजपान ही वावडी पातळिल्ल्याचें विजय सरदेसाय सांगता. हातूंत कांयच तथ्य नाशिल्ल्याचें विजयाचें म्हणणें. असेंब्लीची जेन्ना सेशनां जाता आनी जावपाचीं आसता तेन्ना ही सदांच अशी अफवा येता. हांवें पळयल्यार की सतत अशी अफवा येता. असेंब्लीचें अधिवेशन जाता, कोण भितर उलयता, कोण गोंयचे इश्यूज काडटा, कोण सरकाराक कातरून धरता, सगळें गोंयकारांक खबर आसता. तो मनीसूच तर जॉयन जाता म्हणलें जाल्यार मागीर कितें मागीर लोकांक अशें दिसता की उलयत तें मॅच फिक्सींग. सो हो म्हाका दिसता एक हवा करपाची एक एक कारस्थान, हें रुलींग पार्टीची टॅक्टीक, ती तांणी करपाचीच. रायट इन्फ्लुएन्स की आतां ओपोजिशनूय आपूण बळी पडटा. ओपोजिशन म्हणल्यार काँग्रेसीचो कोण तरी स्पोक्समॅन कितें कितें सोशल मिडिया कचरो ते काडून ताजेर हें दिता. आमी कितें खुलासो दिवचो, खुलासे दिवपाक आमी हें करपाक हांव येवना. म्हजो जो रस्तो आहा हांव लिपून कांय करपी न्ही, हांव कितें करता तें सांगून करपी. असो कसलोच प्रस्ताव ना रुलींग पार्टी बरोबर टायप करपाक, जॉयन जावपाक, अशें कांयच ना. आनी म्हाका दिसता हें कसलोच आदारूय ना. फक्त एक की गोंयचे इश्यूज आनी गोंयकारांचे, गोंयकार गोंयकारपण मुद्द्याचेर झगडी करता, लढो फुडें व्हरता. हांव सदांच करता, हांव सारको करता. हांवें जेन्ना मनोहर पर्रीकाराक सपोर्ट केल्लो तेन्ना मुद्द्यांचेर सपोर्ट केल्लो आनी लिपून करूंक ना. प्रॉपर सगळे लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन केलो. अशें करपाची आतां परिस्थिती ना आनी गरजूय ना. कोणाक तो इशू येवपाची गरज ना. आतां कितें आहा की ओपोजिशनान ओपोजिशनाचें काम करपाक ह्या दिसांनी लोकसभेचें इलेक्शन येवपाचें. हांवें पयलींच सांगलें की म्हाका गोवा फॉरवर्ड पक्षाक लोकसभेच्या इलेक्शनान उबें रावपाचें ना. आमचे कडेन तें बळ ना, बळ म्हणल्यार पयशांचें बळ जें जाय तें ना. आनी आमकां लोकांचे वोट स्प्लीट करपाचें ना. आतां कोणाचें काम जाता इलेक्शनाक कोण उबें रावपाचें आहा तांणी हें लढो घेवन फुडें वचप आनी तांणी जाता तितलें ओपोजिशना बरोबर युनिटी कशी जावप हें तांचें काम आसता. तें काम काँग्रेस करता काय ना हें तांकां चॅक करप. म्हजें काम हांव करता, म्हजें काम हांवें म्हजें मतदारसंघाचें आनी गोंयच्या लोकांचें इश्यूज असेंब्लीन रेज करप तें हांव करतलोच, सारकें करता. आनी तातूंत रुलींग पार्टीन जॉयन जावपाचो कसलोच प्रस्ताव ना, कसलोच आमचो विचार ना. आनी जे कोण हे अफवा घालता ते म्हाका दिसता एक part of a tactic. Tactic कितून जे थंय उलयता ताका कांय दम उरचो ना. अरे हो जॉयन जावपाचो आसलो मागीर कोण जॉयन जावपाचो आहा? कोणें सांगलां तुमकां? मुख्यमंत्र्यान सांगलां तुमकां? मुख्यमंत्री सरकार चलयता तो सांगता? कोण सांगता? अशें कोण बारीक बारीक सारीक कोण सांगतले, अफवा काडटले, कोण आपल्या घरान बसून व्हिडियो काडटले, सगळें उत्तर कशें.